गीत गाऊया I-24 पेज नंबर 131. सगळ्यांक तुमकां मिसाची भेट पळयतल्यांक आनी वांटो घेतल्यांक आयचो दीस बरो मागता. आयचो सोमानूय भाग्यवंत आपतो जावचो म्हूण मागता भाग्यवंत अंतोनीचे मोजोतीन. आमकां ह्या मिसांत आमी मागतले गाब्रियल विएगास आनी ताच्या कुटुंबा खातीर, तशेंच ग्लॅडीस नुनीश तांच्या इतिहासा खातीर मागतना मागुया क्विनी रोद्रिगीस दुनिया देवाक उपकारां खातीर दिनवासता. तशेंच आजिमा एगिमा फेर्नांदीश दिनवासता. तशेंच कॅटी तेरेजा आनी कार्मेलीन फेर्नांदीश अर्गां दितात. फातिमा आनी ग्रेस लॉपिश दुनिया देवाक दिनवासतात. तांचे खातीर मागतना मागुया. जायत्यांनी आपली मागणी घालूंक लायल्यान पेटिशनां तांची आसा, थोड्यांक उपकार मेळ्ळ्यात मागूंक लायतात. एकलो लोटलेचो निकलस नांवाचो मॅडिकलाक वचपाचो आसा, बरो रिपोर्ट येवंक मागूंक लायता. एक वस्तोरी पाडताची आसा, तो बरो पाडतावंक मागूंक लायता. केपेंचो एकलो तोर्नाटो भायर वचपाचो आसलो, ताचे डॉक्युमेंट मिसींग जाल्ले आसात, मागूंक लायता. तशेंच आनीक एकली ह्या गांवची भायल्या देसांत आसात, तांची भुरगीं आसात, तांची पासपोर्ट मेळोवंक भायल्या घरा पावूंक परत येवंक मागूंक लायता. तांचे खातीर खेरीत भाशेन मागुया. आनीक एकलो बापूय आपल्या पुता खातीर मागूंक लायता, घर सोडून गेला. तशेंच आनीक 2 जाण भायल्या देसांत आसात, UK सर्वीस जावना आजून, मागूंक लायता. आनीक एकली वस्तोरी आपल्या गोरकारा खातीर मागूंक लायता, ताचे मनार उजवाड पडूंक. आनीक एकली वस्तोरी दिनवासता कॅन्सराची पिडा गोरकाराक तिच्या जाल्ली, हांगासर आयिल्लो तो आसा. आनी भाग्यवंत अंतोनीचे मजतीन सगळे रिपोर्ट बरे मेळ्ळेल्या खातीर थोड्या तेंपान दिनवासता. तशेंच आनीक एकली राईची वस्तोरी कॅन्सराची पिडा जाल्या, फर्स्ट स्टेज, मागूंक लायता. सांकवाळीची एक वस्तोरी आपल्या भलायके खातीर खेरीत भाशेन मागूंक लायता, पिडेंत आसा. आनीक एकल्याक एजंटान फटयल्लो आसा. तशेंच आनीक एकल्याक कोणी तरी दुडू घेवन केपेंचो परत पावो ते करूंक ना, मागूंक लायता. वेर्नाची एक वस्तोरी घराक हात घातलेलो आसा, बेगीन सोंपोवंक मागूंक लायता. आनीक एकली नावेलीची वस्तोरी बरो पाठ जावंक मागूंक लायता. आनीक एकली वस्तोरी आपली धुवे खातीर लग्न जाल्ली, धुवे खातीर खेरीत भाशेन मागूंक लायता केपेंची. आनीक एकले प्रिमॅच्युअर भुरगें जल्मलां भायल्या देसांत, ताजे खातीर मागूंक लायता, ह्या भुरग्याचे भलायके खातीर. तशेंच आनीक एकलो ICUन आसा भायल्या देसांत, मागूंक लायता. आनीक एकली कुवेटाक तिचो गोरकार आसा, तिच्या मॅडम बरीच त्रास करता, ताजे खातीर मागूंक लायता. आनी हेर गरजो आमच्यो आसात भाग्यवंत अंतोनीक, फुड्यान त्यो आमी ह्या मिसाचे पेटयंतल्यान घालुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. Amen.
सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमची सोबे आसो. मोगाल भावा भयणांनो, आमी प्राचीत कालाच्या तिसऱ्या सातवड्यान आसा. प्राचीत काल देवाचो मोग आनी बोरवोचो अणभवपाचो आनी दुसऱ्या सोवें जियोवपाचो काल. आख्खें पवित्र पुस्तक हीच खबर आमकां सांगता. आयच्या देवाचें उतर आमकां होच बोरवशांचो संदेश नव्यान दिता. बोगसणें जावन आसा एक व्हडतो गूण. तो पयले सुवातेर आमच्या गोराब्यान आनी समाजान जिवंक, शांती समाधान परसावंक बागयो तांतोनीचे मजतीन ह्या मिसान मागुया. पातोक म्हजें केदें देवाक सोडून पयस गेलो, भावां भयणांक दुस्मान जालो. सुरवातेकूच आमी गीत गायलां आनी आयज दोनी देव आमकां परत आपयता. दोनी देव आमकां बोगसणें वांडटा आनी ह्याच बोगसण्यान जियोवंक आमकांय आपयता. तर हे मिसाचे भेटेंतल्यान होच दोनया देवाचो शेगूण आमी जियोवन ताची भुरगीं कशीं चलोवंक मागतना जायते फावट आमी इल्ल्या कारणांक लागून आमी एकामेकांताय रागार जाल्यां, एकामेकाक आमी ओकमान केला, एकामेकाक आमी दुखयल्या, एकामेका लागीं पयस आमी गेल्या. हे भाशेन देवा लागींच आमी पयस गेल्या. या आनी हेर साबार चुकीचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पसत बाग येवन सदांच कुवार मारयेक सगल्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोमिया काकलूत कर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेश्वरा भोव कोनवाड्या बापा, तुजे पोरजेची म्हळ्यार आमची काकूत कर आनी आमची पातकां भोगोस. आमच्या गुन्यांवा खातीर आमकां फावो जाल्ले खास्तींतली आमकां निवार. आमच्या स्वामी ह्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राज्यवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. दानिएल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी आजारियस उज्या मदीं उबो रावन अशें प्रार्थन करूंक लागलो. सर्वेस्परा, तुज्या नांवा खातीर आमकां सदांकाल सांडू नाका. तुवें मळबाच्या नोकेत्रां सारकीं आनी वेल्या रेवेच्या कोण्या सारकीं हिशोब नासतली सोसोत बासायली त्या तुज्या इश्टाक आब्राहामा खातीर, तुज्या चाकराक इजाकाक लागून आनी तुवें पवित केल्ल्या इस्रायला पासत तुजो करार कुशीन दवरूं नाका. आमकां तुजी कालकुती विरेत सोडूं नाका. सायबा, आमी आतां सगल्या राष्ट्रां परस ल्हान जाल्या. सद्याक आमच्या पातकांक लागून सगळे पृथ्वी वयर मनीस आमची बेपरवा करतात. ह्या दिसांनी आमकां कोण एकलो फुडारी ना, प्रवादी ना, राजा ना, होम ना, योद्ध ना, बलिदान ना, धूप लासप ना. तुका पयलीं फळां भेटोवपाक आनी तुजी कुरपा जोडून घेवपाक जागो ना. पूण केंकऱ्यांचे आनी पाडकुल्यांचे व दाट्या मोठ्या मेंढऱ्यांचे होम सारले पोरी आमची कोंती बरी काळजां
आनी कालते जाल्ले आत्मे तुका मानो. हें जावन आयच्या दिसा तुजे मुखार आमचें बलिदान आनी सगल्या काळजान तुजो पाटलाव करूंक आमकां निर्मी. कित्याक तुजेर विस्वास ठेवता ती कधीच फटोवची नात. आतां सगल्या काळजान आमी तुजी कुशी पाळूंक लागता, तुजें बें दवरता आनी तुजें मुखार मोल आशेन सोदता. आमकां लजेक सांपडूंक दिवं नाका आनी तूं दुलोब आनी बोग कालकुत्सार म्हूण आमकां दाखय. तुज्या अजापाच्या कोरण्या प्रमाणे आमकां सोडवून दी आनी तुज्या नांवांक मोहिमा जोडून घे सोम्या. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. हे आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुज्या बोलेपणाचो उगडास दवर सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया. तुज्या बोलेपणाचो उगडास दवर सर्वेस्परा. तुजो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजो मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलून व्हर. म्हाका तुजी जानवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो थारो. जबाब. तुज्या बोलेपणाचो उगडास दवर सर्वेस्परा. तुजी कालकूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुजो पुर्विल्ल्या काळाचो मोग मनांत दवर. तुज्या बोलेपणा खातीर सर्वेस्परा दीस रात तुजेर विस्वास धरून आसा. जबाब. तुज्या बोलेपणाचो उगडास दवर सर्वेस्परा. सर्वेस्पोर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलोल्यांक तो मार्गार हाडटा. कालत्यांक तो सत्ताच्या मार्गार चलून व्हरता. दुबल्यांक आपली वाट दाखयता. जबाब. तुज्या बोलेपणाचो उगडास दवर सर्वेस्परा. उद्गार. आतां तरी म्हणटा सर्वेश्वर, सगल्या काळजान थांव म्हजेशी परतून येया. कित्याक हांव सगळोच बोळो आनी काकलोचा. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. पेद्रून जेजू सोरशें येवन म्हळें, सायबा, कितले फावटी म्हज्या भावान म्हजेर चूक केल्यार हांवें ताका बोगसूचो? 7 फावटी लेगून. जेजून ताका जाप दिली, 7 फावटी न्हय पूण 70 फावटी 7. त्या पासत आपल्या चाकरांचो हिशोब घेवंक सोदतल्या एका राजा पोरी सर्गीचें राज. हिशोब घेवंक सुरू करतोच 10,000 तालेंत रीण आसलेल्या एका चाकराक राजा मुखार हाडलो. फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासलें देखून ताचे बायलेक, भुरग्यांक आनी ताचे लागीं आसलें नासलें तितलेंय विकूंक आनी रीण फारीक करूंक ताच्या दोनयान हुकूम घालो. तेन्ना हातापांयां पडून चाकरान ताचे लागीं अशें मागलें, तोकोस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक कोत्तां. चाकराचे चुरचुरे धरून दोनयान ताका सोडलो आनी ताचें रीणूय बोगशिलें. मागीर हो चाकोर भायर गेल्या उपरांत ताका 100 दिनार देणें आसलोलो आपणा बराबरचो एक चाकोर ताका मेळ्ळो आनी तो ताका धरून ताची गोमटी पिडूंक लागलो. ताणें म्हळें,
म्हजें रीण फारीक कर. पूण ताचो वांगडी पांयां पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, दोकोस काडून मातसो राव, सगलें तुजें हांव फारीक कोत्तां. तरी तो आयकोना जालो, पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करीसर ताणें ताका बोणकुणीन घालो. हें घडलेलें पळोवन ताचे बरोबरचे चाकर भोव दुखवले आनी वचून घडलेलें तितलें आपल्या दोनयांक तांणी कळीत केलें. तेन्ना दोनयान ताका आपोवन हाडून म्हळें, खोट्या चाकरा, तुवें म्हजे लागीं मागलें देखून हांवें तुका सगलें रीण बक्षिलें, तर म्हाका तुजी दया दिसली तशीच तुका तुज्या बरोबरच्या चाकराची दिसूंक नाका आसली. आनी रागा बरी जावन सगलें रीण फारीक करी पर्यंत दोनयान ताका कसाबांच्या हातान घालो. तुमी जोण एकलो तुमच्या भावा भयणींक काळजान थावन बक्षिनात आशात जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकांय बक्षिचो ना. तुमी जोण एकलो तुमच्या भावा भयणींक काळजान थावन बक्षिनात आशात जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकांय बक्षिचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान Wakani tuka Cristo. बोगाळ भावपणीलो, एके इगोर्जेच्या ऑफिसांत एका दिसा चोरी जाता. कोण तरी येवन फादराच्या ऑफिसांतले गोंयेतांतले पयशे चोरता. आख्ख्या गांवांक खबर पावता, फादराचे गोंयेतांतले ऑफिसांतले पयशे चोरल्यात, चोरी जाल्या. कोण तरी वचून पुलिशेक कंप्लेंट दिता, इगोर्जेन ऑफिसान चोरी जाल्या दुडवांची. थोड्या वेळान दनपार म्हळ्यार पुलीस येतात आनी फादराक सांगतात, फादर, इगोर्जेन चोरी जाल्या म्हूण आमकां कंप्लेंट पावलां. कोणी तरी कंप्लेंट केला आनी ह्या दुडवांची चोरी जाल्या ताची चवकशी करूंक आमी आयल्या. फादराक ते पुलीस सांगूंक लागले. फादराक कांयच खबर नासली कोणें कंप्लेंट दिला. चोराची चोरयेची चवकशी करूंक आमी आयल्या अशें पुलिसांनी फादराक सांगलें. आनी तेन्ना फादरान असो जाबाब पुलिसांक दिलो, हांगासर आमच्या ऑफिसान चोरी बिरी तसलें कांय जावंक ना. कोणाक तरी दुडवांची गरज पडली आनी ताणें ते दुडू व्हेल्यात, चोरूंक ना. आमच्या इगोर्जेन चोरी बिरी तसलें कांय जावंक ना, कोणें पयशे चोरूंक ना. कोणाक तरी गरज पडली आनी ताणें ते गोवेतांतले म्हज्या ऑफिसांतले पयशे व्हेल्यात. अशें म्हूण फादरान पुलिसांक सांगतोच पुलीस पत्त्या पांयांनी गेले आनी ती केस कॅन्सील केली. ही खबर गांवांत पत्ती पावली. पुलीस आयिल्ले चवकशी करपाक चोरयेची आनी फादरान असो जाबाब दिलो, आमचे इगोर्जेन चोरी जावंक ना, कोणाक तरी गरज पडली पयशांची आनी ताणें ते पयशे व्हेल्यात, चोरूंक ना. ही खबर पत्ती गांवांत पावली आनी सांज जाता म्हणसर एक तरणाटो आयलो. फादरा लागीं आपली चूक मागली. पयशे फादर ते हांवें काडलेले, हांवें चोरलेले म्हूण सांगलें. बक्षणें मागलें आनी गडगडीत दुकान घडोवन रडलो एक तरणाटो. सांज जाता म्हणसर आपल्या पांयांनी तरणाटो आयलो, आपले वस्तूंक आयलो. आनी ही खबर काणयेनूय आमच्याच गोंयांत घडलेली. बिचोले इगोर्जेंत सुमार 30-35 वर्सां आदीं. आनी तो फादर जावन आसलो, आमचो भाग्यवंत पाद्री गोंयचो फादर आंतोनियो पेरेरा, गांवांत शिर्लेचो, चिंचोण्या सिर्ली गांवचो हो फादर. ह्या फादरान हें वशाप केलें. ह्या फादरान हो चमत्कार केलो. ह्या फादरान हे
हो जाप करून दाखयलें चोराक आपल्या पांयांनी आपलेच वस्तूंगी हाडून कसो ह्या बोगसोण्याच्या उतरा वरवीं ही जावन आसा बोगसोण्याची शक्ती हो जावन आसा बोगसोण्याचो जादू दिस इज द मॅजीक ऑफ फॉरगिवनेस दिस इज द पावर ऑफ फॉरगिवनेस चोर आयिल्ले पुलीस आयिल्ले चवकशी करपाक चोरयेची आनी फादर दुसरोच रिपोर्ट दिता चोरूंक ना हांगा चोरी जावंक ना चोर येवंक ना आनी ही उतरां त्या तरणाट्याच्या कानार पडटूच हांवें फादराक येदो घात केला हांव पयशे घेवन आयलां आनी फादर तर असोय सांगता पयशे वेल्यात चोरूंक ना जाल्यार हांव ते पत्ते दितलो ह्या बोगसोण्याची उतरां वरवीं हो तरणाटो परत आयलो आनी एके भाशेन ताचें परिवर्तन कशें जालें समजुया त्या फादरान बोगसोणें दिवं असलीं उतरां उलोवंक ना वय अशें चोरी जाल्या मातशें पयात अशें जालें कशें कितें जालें तो तरणाटो येवपाचो सांगपाक मेवचोच नासलो आनी पुलिसांचें इन्वेस्टिगेशन चालूच उरपाचें आनी ते व्हरोन सांकिस्तांवांक व्हरपाचें पेद्याक व्हरपाचें कित्याक इगोर्जेन चडशे तेच आसता आनी तांची तकली खावपाची आमचे इगोर्जेन चोरी बिरी कांय जावंक ना कोणाक गरज पडल्या ताणें येयल्या आनी आपल्या तोंडान हो भुरगो आयलो चूक मागली पयशे परत दिले आनी रडलो बगाळ भाव भयणीनो सुरवातेच्या उतरांतल्यान आमी आयकलां आख्खें देवाचें उतर बायबल म्हणटा तो हो बायबल म्हणटा तो फकत देवाचें बोगसोणें थंय आसा आनी काकूट आनी मोग इतलेंच मोग आनी बोगसोणें दोनूच वस्तू ह्या बायबलान आसा आख्ख्या आदल्या करारान तर पयलें जाल्यार देव बोगोर बोगोर पोरचेक आपयता बोगशिता ही फॉरगिव्स हिज पीपल अगेन एंड अगेन एकदांच न्हय हांव तुमचीं पातकां धुवून काडटा नितळ कोत्ता हांव रागार जावपाक फाटीं बोगसोणें दिवपाक हांव मुखार दोनया देवाचीं उतरां ही इज नेवर टायर्ड ऑफ फॉरगिवींग अस ही इज पेशंट until at last we return to him तो रावता सोंसणीक देव त्या विचित्र पुताच्या बापाय भाशेन रावता केन्ना काय आमी परत येतले आनी ताचे बोगसोण्यांक शीम मेरना फादर आंतोनियो पेरेर हो आमकां एक व्हडलें लिसांव कशें आमच्यान वी कॅन फॉरगिव विथ जेनरोसिटी आनी हो जाप करून दाखोवं येता म्हणटकूच जी आमकां बायबल कितें सांगता ही उतरां बेश्टी बरोवन दवरूंक ना ती आमकां जियोवपाक हें बायबल आसा ही उतरां बायबलान आसात तितलीं देवाचें उतर तें जियोवपाक वाचपाक न्हय आयकोपाक न्हय ती बरोवन घातल्यान जाल्यार तें जियोवपाक देव आपले पोरजेक बोगशिता देवाची बोगसोणें चाखलोलो मनीस दुसऱ्यांकूय बोगशिता दावीद पातशाय व्हडलो गुन्यांव करता व्हडलें पातक आदारता देव ताका बोगशिता कित्याक बोगसोणें मागता तो हांवें चूक केली सायबा दुनिया तुजेर हांवें आड गेलो चूक केली प्राचीत कोत्ता उपास तपास कोत्ता देव बोगशिता राजा जाल्या उपरांत दावीद पातशाय जाल्या उपरांत ताचोच पूत आबसोलाम दावीद पातशायाची झुटी आपूण घेवंक सोदता ताका मारूंक सोदता जीव काडूंक सोदता आनी दावीद पातशाय पळोवन वेता आपलो जीव घेवन आपल्या मनशांक घेवन आनी वाटेर ताका शिमेय नांवाचो एक सावलूचो ह्या पातशायाचो एकलो सोयरो दिश्टी पडटा आनी तो दावीद पातशायाक शिराप घालता फातर घालता तूं खून मारो म्हणटा तुका हेंच फावो म्हणटा तुज्याच पुतान तुका आतां बुद्ध शिकयल्या तूं पातकी मनीस हें सामुएलाच्या पुस्तकान दुसऱ्या पुस्तकान 16व्या स्वरान 5वे वडीन थंय आमकां मेळटा हो शिमेय म्हणटा तो ही उतरां उलयता आनी ताचो बॉडी गार्ड आसलो जायते मनीस दावीद पातशाया बरोबर आसले आनी ते म्हणटात ह्या मनशाक सायबा एकूच उतर उलय हेची गोमटी कातरून उडयता कोणाची शिमेयाची आनी दावीद पातशाय म्हणटा आसूं देवान ताका हें निर्मिलां जाल्यार उलोवं न्ही
आनी थोड्या तेंपान आबसोलोम दाविदाचो पूत मोत्ता आनी परत दावीद पाचे राजा जावन येतोच हो शिमे पांयां पडोंक येता, हांव चुकलो सायबा, बोक्षणें दी, म्हाका मारूं नाकाय. आनी ताचे शिपाय ताचे मनीस दावीद भाशेन ताका मारूंक तयार जाले. 19व्या स्वरान दुसऱ्या सामुएलाच्या पुस्तकान 19व्या स्वरान ही खबर मेळटा. 16व्या स्वरान हो शिमे शिराब घालतालो, फातरायतालो गोरजे भायर. आतां बोक्षणें मागोंक आनी दावीद पातशाय व्हडा काळजान ताका बोक्षिता, आसूं हांव कोणाक हात लावचो ना, कोणाक इस्रायलींतांक वायट करचो ना. बोक्षणें चाखलेलें देवाचें ताणें. इतल्यो जायत्यो देखी आसात. मनीसूय पातशायूय आपले परजेक मनशांक तांचे गुन्हे हांव बोक्षिता. चाक देवाचें बोक्षणें चाक. जेजू म्हळ्यार बोक्षण्याचो सागोर. जेजूशेन आयिल्ल्या मनशांक कोणाक जेजून पयस जावंक ना, सगल्यांक बोक्षणें दिलें, जाकेवाक दिलें, मातेवाक दिलें आनी तांचें परिवर्तन जालें. बेश्टेंच बोक्षणें तांचें जिवीतूच बदल्लें. सांत पावलूचें जिवीत बदल्लें. आनी सांत पावलू काय बरी आमकां बोगोर आपल्या चिटींतल्यान शिकवण दिता. आमी मनीस कशें रागार जावंक शकता, पूण रागार जावचें म्हणटा तो त्या रागाक आमचें लिमीट आसची. लिमीट म्हळ्यार दीस बुडच्या आदीं तुजें झगडें सोंपय, तुजो राग सोंपय, समाधान कर, बोक्षणें दी आनी दीस उजवाडच्या आदीं रातीक कोंफुसांव जालां जाल्यार. सांत पावलूचीं उतरां. तुज्या रागाचेर दिसाक पडोंक दिवं नाकाय आनी उदेंकूय दिनाका. तो सोंपय, बोक्षणें वाट, समाधान कर, संधान कर. खंयचोच धर्म बोक्षण्याची बोगोर खबर ना. आमचो धर्म जेजूची सगळी शिकवण बायबल आमकां बोक्षण्याचीच खबर करता. खंयच्या धर्मान चवथो साक्रामेंत ना, बोक्षण्याचो साक्रामेंत म्हणटा तो ना, कुमसाराचो आमच्या धर्मान आसा. पवित्र सभेन आमकां दिला. हें व्हडलें देणें आमकां पवित्र सभेन फावो केला. कुमसाराचो साक्रामेंत, जातून आमी आमचीं पातकां देवाक सांगता, देवाचें बोक्षणें आमी घेता, एक परिवर्तनाचें नवें जिवीत आमी जियेता. ह्या साक्रामेंताचो आमी फळ काडूंक गरज. आनी अदी करून ह्या प्राचीत काळान खरीत काळो देवाची काकूट चाखपाचो, देवाचो मोगाचो अनुभव घेवपाचो, बोक्षण्याचो अनुभव घेवपाचो. ती ओस्तोरी, सामारितान ओस्तोरी जेजू वचोन बोक्षणें दिता आनी ती नवें जिवीत परिवर्तन जाता. ती दुकानी तिचे पांय धुताली, जेजूचे पुसताली. जेजू तिकाय बोक्षणें फावो करता. हिची सगलीं पातकां बोगसली. फातरायताले, पातकी म्हूण तिकाय म्हणटा हांवूय तुजेर फातर मारचो. तांचें जिवीत परिवर्तन बोक्षण्या वरवीं. म्हणटकूच बोक्षणें एक सादें उतर न्हय तें, ताका एक व्हड शक्ती आसा, पदवी आसा. हे पयले घडणेंतल्यान फादर आंतोनियो पेरेरा ह्या भाग्यवंत पाद्रीच्या उतरांतल्यान तें आमकां सिद्ध जाता. बोक्षणें म्हळ्यार कितें वयतें? द मॅजीक ऑफ फॉरगिवनेस. हेंच बोक्षण्याची पावर, शक्ती जर आमच्या जिवितान आयज आमच्या घोराब्यांनी जर अनुभवलेली, सरभोंवती जर अनुभवलेली, हें वातावरण आयज दुसरेंच आसतलें आसा. आमच्या घरांचेर नदर मारल्यार आयज इल्ल्या ल्हान ल्हान कारणांक लागून केदी व्हडलीं कोंफूस जावन आयज नवीं काजाऱ्यां कांय लोक अशें काजार मोडटात, एक बोक्षण्याचें थंय उतर ना, बोगसूंक कोण तयार ना. जो मनीस बोक्षणें दिवंक ना नको ताणें काजार जावचें न्हय. आयची काजारां म्हणटात तेन्ना काजारी जिवीत जालां अशें. लव एट फर्स्ट सायट, डायवर्स एट फर्स्ट फायट. लव एट फर्स्ट सायट, पयलेच नदरेक मोग, एंड डायवर्स एट फर्स्ट फायट, पयल्याच झगड्यांचेर काबार. बोक्षणें बिक्षणें थंय जागो ना. केन्ना वर्सां आदीं आंकवारपणार कितें चूक जाल्ली, कितें एक उतर म्हटलेलें, काजार जावन 25 वर्सां 30 वर्सां जालीं तेंच जरयतात. असलीं जायतीं जाणां काजाऱ्यां आसात. बोक्षणेंच ना जागोच. घरान थोड्यांच्या नाकारूच राग, राग केल्या शिवाय, बोबाट केल्या शिवाय थोड्यांक न्हीद पडना. असलेय घोराबे आसा. जुंय ज्या घरांत राग आसा, बोबाट आसा, बोक्षणें ना, तें वातावरण तो घराबो कोदळ, भुरग्यांक एक वायट देख.
आनी तेंच करून जायते फावट आमी जियेता ह्या रागाच्या बारान दांड्यांनी सुरयांनी तोणक्यांनी खोर उतरांनी गाळयांनी फस्त्यांनी आमचें जिवी सदां चलता. हें कोत्ता हांव तेन्ना आमकां बायबल कितें तो समजोंक ना, देवाची आमकां वळख ना म्हूण आमी दाखयता. मिसांक आमी वयता, कुमसाराक आमी वयता, फिराचे खुर्साच्यो वाटो आमी करता, सगल्यो वस्तू आमी करता. देवाचो मोग जर आमी तर चाकोना ह्या वस्तूची जास्त मोकरी आमी ही करून सोडटा. तर आयच्या दिसा ह्या देवाच्या उतरांतल्यान वा आनीक एक फावट आमकां एक संदी मेळटा बोगसण्याचेर नियाळ करूंक. आनी शुभ वर्तमानांतल्यान पयल्या वाचपांतल्यान हो संदेश आमी आयकला. आजारिया सगल्यांचें बोगसण सगल्यांच्या नांवान म्हणटा, आजारिया सुजा मोते प्रार्थ सर्वेश्वरा तुज्या नांवा खातीर सदां काल आमकां सांडू नाकाय. आमी गुन्यांव केला, आमी चुकले, आमकां कोण ना आमकां पावपाक, तूं आमकां पाव. आमचे सगळे अपराध आमी ओळखून घेता. बोगोस आनी शुभ वर्तमानान बरी देख आमकां जेजू दिता, ती ओपार जावन आसा. एक बागेवंत पेद्रो जेजूशी येवन विचारता, कितले फावट हांवें बोगसूचो, कितले फावट हांवें दुसऱ्याक समजून घेवचो. आनी जेजू तें स्पश्टीकरण दिवपाक एक ओपार सांगता. शुभ वर्तमान जावन आसा एक ओपारूच कशें. जेजून आमकां एक मागणें शिकयलां, आमच्या बापा. हें सादें मागणें, इट इज अ कंडिशनल प्रेयर. जशीं आमी आमचीं पातकां आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीं तूं आमचीं पातकां बोगोस. इट इज अ कंडिशनल प्रेयर. अट घालता आमी दुसऱ्यांक बक्षिता ते भाशेन तूं आमकां बोगोस. तें बेश्टें सदांचें मागणें न्हय तें. कितले फावट आमी तें सदांच दिसपट्टें म्हणून त्या उतरांचेर आमी विसर घालता, देवाक फटयता. आमी बक्षिता म्हूण सांगता, तूं आमकां बोगोस म्हणटा. बोगसण्यांक जेजून वांटून आपल्या वळवड्याच्या जाग्यार रावून वळवड्यांनी बत्यान दुसऱ्यांक बोगसणें दिवन आपूण खरेपणी देवाचो पूत म्हणून जेजून दाखयलें. जेजून प्राण सोडलो तेन्ना त्या शिपायान म्हणलें खरेपणी हो देवाचो पूत आसलो. कित्याक बापा तांकां बोगोस ते नकोत, ते पिशापणां करतात, तांकां बोगोस. हीं उतरां तीं. आयचो संवसार आमकां कितें शिकयता? देव आमकां बोगसूंक सांपयता. जेजू आयज आमकां बोगसूंक, तुमी बोगशिनात जाल्यार तुमकांय देवाची काकलूत मेळची ना. आनी एक ओपारींतल्यान आमकां मेळ्ळां निमाणें, ताका सासणांक तो तें रीण फारीक करीसर कोसाबाच्या हातान पडलो. म्हणजे ताचें रीण आजून फारीक जावंक ना, तो थंयच उरलो. ही खास ती. आयचो संवसार आमकां कितें? ईट का जवाब पत्थर से. तुका हें केलां, तूं तशें कर, हो संवसार शिकयता. हांव क्रिस्तांव कसो, देवाचो पूत कसो, जेजूचो शीस कसो, म्हजो जबाब कितें, म्हजें धोरण कितें? आमची देशांतली एक अस्तोरी निर्मला देशपांडे एक फावट पाकिस्तानाक गेल्ली आनी 18 बायलो घेवन, समाजीक वावुरपी फुडारी ती. आनी तिणें व्हडलें स्लोगन घेवन ती पाकिस्ताना ह्या देशान भोंवली. आनी तें स्लोगन कसलें आसलें? जंग नहीं अमन चाहिए, गोली नहीं बोली चाहिए, दुश्मनी नहीं दोस्ती चाहिए. असलें नारे स्लोगन घेवन ती त्या गांवांत भोंवली देशान. आमकां जंग नहीं अमन चाहिए, झुजा नाका, थंडाय जाय. गोली नहीं बोली चाहिए, आर्मां दस्ते नाका, डायलॉग जाय उलोवप. दुश्मनी नहीं, दुस्मान काय नाका, दोस्ती चाहिए, इश्टागोत जाय. हो संदेश भारतांतलो ह्या देशांत वचून ताणी दिलो. राल्फ वाल्डो एमर्सन व्हडलो बरोवपी म्हणटा, फॉर एवरी मिनीट यू रिमेन एंग्री यू गीव अप 60 seconds ऑफ पीस ऑफ मायंड. जो मनीस रागान आसा, दुस्मानकायेन जियेता, बोगसणें दिनासतना जियेता, तो दर 1 मिनटाची म्हणटा 7 घडयो मनाची शांती वगडायता. राल्फ वाल्डो एमर्सन ताची ही उतरां. जॉन एफ कॅनडी अमेरिकेचो राष्ट्राध्यक्ष म्हणटा, मॅनकायंड मस्ट put an end to war before war puts an end to mankind. काय बरी उतरां.
मनीसकुळान झुजां सोंपोवपाची नाजाल्यार झुजूच मनशाक सोंपयतले. मनीसकुळाक काय बरीं उतरां जॉन एफ कॅनेडीची. येते व्हड फुडारी आमकां बोगसोण्याची देख दिता. पंडीत नेहरू खंय एक पावट खोर ताचेर भाशण एकल्यान केलें आड ताचेर. तेणें पंडीत नेरून ताका आपयलो च्या पिवपाक, च्यायेक आपयलो खंय आनी ताका सांगलें तुजें भाशण एकदम बरें जालां. ताचेरूच आड केलें पंडीत नेहरूचेर आमचो प्रायम मिनिस्टर. ताका च्यायेक आपयलो, ताका सांगलें तुजें बरें भाशण तुजें जालां, हांवें आयकलां, रेकॉर्ड तुजी ती आयकल्या, पूण मातशें खर जालें, तीख जालें. इतलें ताणें सांगलें. भाशण बरें जालां पूण मातशें तीख जालां. आनी हीं उतरां ताचेर आड जें भाशण केल्ल्याकूच लागलीं. आनी तो मेला तेन्ना पंडीत नेरून ही असलो हो मनीस एक महान मनीस, रोंद काळजाचो, बोगसोण्याचो. कोण सांगता? ताचोच ओपोजिशन पार्टीचो मनीस. पुरायच्या दिसा आमकां धोनी देव बोगसोणे दिवंक उलो मारता. सिराकाच्या पुस्तकांत आमकां मेळटा 40:3 आवेसोरान आमकां बरो संदेश मेळटा. 30वी ओळ चॅप्टर 43:30 तुज्यान जाता तितल्या बोळान वाखाणण्यांनी तूं सर्वेश्वराक कितलो जाता तितलो वयर काड. तुज्यान जाता तितल्या बोळान वाखाणण्यांनी तूं सर्वेश्वराक वयर काड. आमी आमची शक्ती देवाक वाखाणपाक न्हय, पूण जायते फावट झगडीं करपाक, दुसऱ्याची शांती पिड्यार करपाक, दुस्मानकायेन जियोवपाक आमी वापरता. सिराकाचें पुस्तक सांगता देवाची वाखाणणी करपाक तुजें बोळ वापर, झगडी करपाक. बिशप पास्काल तोपनो हो भोपालचो बिशप आतां रिटायर जाला. ताणें ताचे खंय ताचेशीन एक पाद्री येवन ताच्या ऑफिसान बरो चाळवलो खंय ह्या बिशपाचेर. कितें तरी बिशपान ताका विचारलेलें, ताच्या मॅनेजमेंट बरें चलोनासलें, एडमिनिस्ट्रेशन. ह्या पाद्रीक राग आसलो बिशपाचो आनी ह्या बिशपाशीन येवन खंय बरोच चाळवलो, बोबाट केलो. आनी बिशपान ताका इतलेंच म्हणलें, आय एम व्हेरी सॉरी, तुका हांवें राग येय सारको केलो, तुका राग येयलो विचारना देखून, म्हाका माफ कर. आनी तो पाद्री खुशाल जावन गेलो. बिशपाक रीत शिकयली, बुद्ध शिकयली म्हूण गेलो. दुसऱ्या दिसा बिशपान त्या पाद्रीक फोन केलो, गूड मॉर्निंग म्हटलें. आनी त्या पाद्रीक परत उगडास केलो, काल तूं आयल्लोय, काल तूं चड आबालार जाल्लोय, चड चाळवोन आसलोय, तूं फुर्योज आसलोय, म्हाका तुजी भिरांत दिसली, तुजो हुस्को जालो कितेंय जायत म्हूण तुका. त्या खातीर हांव परत काल तुका सॉरी म्हटलां. आयज नव्यान तुका हांव सॉरी म्हणटा, कित्याक हांव समजता आयज म्हळ्यार तूं थंड जालाय म्हूण समजता. नव्यान तुका सॉरी म्हणटा. कोण सांगता? बिशप पाद्रीक सांगता. ह्याच पाद्रीचो गुन्यांव आसा. आनी ही बिस्पाचीं उतरां आयकून तो पाद्री तेच घडयेर खंय बिशप पास्काल तोपनोशीन भोपालच्या बिशपाशीन वचून दिमी घालून रडोन बोगसोणें मागोन म्हटलें, फादर युअर ग्रेस. बिशपाक सांगलें, हांव चुकलो, म्हजो गुन्यांव, आय डीड नॉट अंडरस्टँड इट, म्हाका माफ कर, तुका न्हय. हें तें बिशप कसो जायतें ताका करूं येतालें, आपली शक्ती दाखोवं येताली. ही बोगसोण्याचीं उतरां दिवन ताचोच पाद्रीचो गुन्यांव आसा. आनी तोच वयल्यान बिशपाक शापोतां सांगूंक लागलो. बिशपान हो धोरण घेवन बोगसोण्याचें ह्याच पाद्रीक आपल्या दिमयेर पांयार हाडलो. ह्यो जावन आसा शक्ती बोगसोण्याची. ही जावन आसा मॅजीक, जादू बोगसोण्याचो उतराचो. आनी आयजूय जेजू आमकां तेंच सांगता, तुमी तुमच्या चुकलेल्यांक बक्षिनान समजोन घेयनात, देवूय तुमकां केन्नाच बक्षिचो ना. प्राचीत काळांत आमी आसां. ह्याच बोगसोण्याचें मन घेवन हो उरलेलो काळ आमी सारुया. न्हय फकत आमीच दुसऱ्यांक बोगसोणें दिवंक, आमीय दुसरे कडेन शांती करूंक, जंय झुजां झगडीं चलता थंयसर. असो एकल्यान एक सर्वे केल्लो आसा. बरो सर्वे तो झगड्यां वयर. झगडीं जाता तेन्ना म्हजें धोरण कितें? हाव टू आयडेंटिफाय सिटिजन्स ऑफ इंडिया. तो म्हणटा, 2 guys are fighting, a third guy comes along, sees them and walks on. That's मुंबई म्हणटा. 2 जाण मनीस रस्त्यार झगडटात, तिसरो एकलो तांकां पळयता
आनी ताका पडोंक ना, तुमी झगडात नाल्यार मरात, तो चलत रावता. हें म्हणटा बोमाय घोटा. Two guys are fighting. Both of them take time out and call their friends on their mobiles. Now 20 guys are fighting. You are definitely in Punjab. दोग जाण मनीस झगडटात, ते बोल्सांतलो आपल्या मोबायल काडटात, आपल्या फ्रेंडांक आपयतात. दोग जाण झगडटाले, तांचे फ्रेंड येवन आतां 10-15 जाण थंयसर झगडीं करतात. टू ग्रुप्स आर फायटींग. खंय जाता म्हणटा पंजाबाक. Two guys are fighting and a third guy comes along and tries to make peace. The first to get together and beat him up. That's Delhi, तो म्हणटा. दोग जाण झगडटात, तिसरो येता शांती करूंक. अरे झगडो नाकात, पॅसिफाय करपाक, शांती करपाक. ते झगडटाले ते एकठांय जावन ह्या शांती करून आयिल्ल्या मनशाक बडयतात म्हणटा. खंय हें जाता? दिल्ली. Two guys are fighting. A crowd gathers to watch. A guy comes along and quietly opens a chai stall. That's Gujarat म्हणटा. दोग जाण झगडटात, तेंची झगडीं पळोवपाक जायते जाण जमो जातात आनी एकलो तो जमो पळोवन एकलो ओगो येता म्हणटा आनी एक धाकटें मेज घालून चाव विकता. तुमी झगडात, तुमी पळयात, म्हाका गिरायक करात. हें म्हणटा गुजराताक चलता. Two guys are fighting and a third guy comes. He writes a software program to stop the fight, but the fight doesn't stop because of a virus in the program. That's Bangalore. Sophisticated city, Bangalore. तो म्हणटा झगडी जायना जावपाक आपल्या कंप्युटराचेर प्रोग्राम सेट करता. झगडी करप बरें न्हू आनी कितें, कसली एक्शन घेयनात, झगडें चालूच उरता. Two guys are fighting. A crowd gathers to watch. A good guy comes along and quietly says that Amma doesn't like all this nonsense. Peace settles in. That's Chennai म्हणटा. दोग जाण झगडटात, थोडे जाण पळयतात जमा जावन, एकलो येवन एक कॉमेंट मारता, हें कसलें पिशेपण चलता हांगासर, चलत रावता. Two guys are fighting and the third guy comes along. Then a fourth and they start arguing about who is right. You are in कोलकाता म्हणटा. हें कॅलकटाक चलता म्हणटा. दोग जाण झगडटात, तिसरो येता, चवथो येता, तांचे मदें उजत मागीर आर्ग्युमेंट जाता. कोण सारको आसा, कोण सारको ना, कोणाची चूक ह्या दोगां भितर, तांचे मदें उजत, ते झगडटात. Two guys are fighting. Third guy comes from nearby house and says, don't fight in front of my place. Go somewhere else and keep fighting. That's Kerala म्हणटा. केरळाक म्हणटा अशें जाता. आमच्या घरा लागीं झगडो नाका आनी खंय वचून झगडात नाल्यार मरात, हांगा नाका म्हज्या दारान. Two guys are fighting. Third guy comes along with a carton of beer. All sit together drinking beer and abusing each other and all go home as friends. You are in Goa. That's India for you. असो एक सर्वे केला. दोग जाण झगडटात, तिसरो बियराचो कार्टून घेवन, अरे झगडो नाका, या पियोया, मजा करुया. थंय गाडयो फस्त्यो मारतात आनी इश्ट जावन घरा वयतात. हें गोंयान घडटा म्हणून आमकां घडये हें कितें बरयलां तें एक एक्झेजरेशन दिसो, पूण जायतें एटलिस्ट 80% हितून सोत आसा. हें आमचें धोरण झगड्यां सगळें पॅसिफाय करप ना, ती चावन घालप, वो तुमी करात नाल्यार मरात. आमी क्रिस्तांव कशे बोगसोण्याचे मनीस, बोगसोणें घेवपी, दिवपी आनी शांती विस्तारपी. हेंच करूंक आयज जेजू आमकां उलो करता, हेंच करूंक जे दोनी देव आमकां आपयता, तेंच करूंक भाग्यवंत आंतोनीक फुडें घालून आमकां बोगसोण्याची मनशां दिवपी, घेवपी आनी अनुभव घेवपी बोगसोण्याचो अस्मी जावूं ह्या मिसांतल्यान मागून मिसाची भेट फुडें व्हरुया. उबी रावून थोड्योश्यो गरजो आमच्यो दोनया देवा फुड्यान दवरुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी देवाच्या मोगाची आनी बोगसण्याची खबर आपल्या हाताखाल आसतले पोरचेक पोरगोटूंक तांकां देवा बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा
बोगसणे ना थंय शांती ना, तर आमच्या समाजान घुसपाक गोंदळ नपयत जावंक दर एकल्याक बोगसण्याचें मन फावो कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. Jesuच्या नावान बापा, हे मागणी करतां तुका. आवय बापायन बोगसण्याचें जिवीत जिवन आपल्या भुरग्यांक हेच तेकीन वयर काडूंक एकामेकाच्यो चुकी मानून घेवंक त्यो सुदारूंक दुसऱ्यांक आदार दिवंक हे तरेन आमच्या कुटुंबाचो एकवट आमी सांबाळूंक देवाची कृपा आमकां मागुया. जेजुच्या नावान बापा, हे मागणी करतां तुका. भोव मोगाळ बापा, दर एके मिसाचे भेटेंतल्यान अखेरीत भाशेन हे प्राचीत काळान आमी तुजें बोगसणें आनी मोग जागूंक आनी असलेंच जिवीत एकामेका सोबें जिवंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. Amen. पेटोनीच्या वेळार गीत गावया. C29, पेज नंबर 40. Patkiam katir Jesu, rogot varom sonne, kudai kirau dili, kudai kirau dili. Bapak pitoy loli, kursa buli ata, papyan chatan galta, papyan chatan galta. Doyang Bapa, Mojir tugal tuji dole, Patya buli dana, Atsurun vadom magta. म्हज्या बाबणे तो म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सोर पदवीदार बापा, बोगसणें मागून आनी तुजी वाखाणणी गावून आमी तुका भेटयता तें बलिदान मानून घे. दया करून आमचे गुन्हे हांव बोगोस आनी आमची ओथीर काळजां थीर करून ती सारके वाटेन चलय. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. Amen. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमची सोबे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोरांत येवपार्ता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओयोशे आमी करूंक फावो. बापा सोर पदवेदार रचणारा संवसार तूं चलोवन व्हरताय म्हूण जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचतांव आनी तुका वाकाणटाव. झगडी आनी भेद मनशांक दोशी करतात, तरी एकामेकाक भोगसून शांतीन जियोवंक तूंच आमची मनां बागावून तयार करताय. तुजो आत्मो मनशांचीं काळजां बदलता. दुस्मान एकामेका लागीं उलोवंक लागतात. विरोधी जाल्ले मनीस इश्ट जातात आनी राष्ट्रां एका मनान शांतीची वाट सोदतात. एकामेकाचें समजून घेवन मनीस आपली झगडी सोंपयतात तेन्ना, राग सोडून दिवन मनीस दया दाखयतात तेन्ना, बोगसण्याचो पावस राग द्वेशाचो उजो पालयता तेन्ना हें सगळें तूंच करताय म्हूण आमी वळखून घेता. ह्या खातीर तुका आमी निते काळी दिन वासूंक आनी वाखाणूंक फावो देखून स्वर्गीच्या तुतां भोगतां बराबर निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, povit.
Sorves por tu sorgami संसार पावल्या तुझ्या वैभवात. ओम स्वर्गी तुका सोयीचो. सर्वेस्पराची नावे येता ताका जो. ओम स्वर्गी तुका सोयीचो. सर्वेश्वरा पदवेदार आनी बोळवंत देवा, तुज्या नांवान आयला त्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुका दिन वाचतांव. मनशाक ओळख तो तुजो तारोणाचो शब्द, पातक्यांक तो तुजो आदाराचो हात, आमा सोमेस्तांक तो तुजे शांतीचो रस्तो. देवा आमच्या बापा, आमी तुजे सरशिल्लीं पयस पयस गेल्ल्याव, पूण तुज्या पुता वरवीं तुवें आमकां तुज्या कोपान परतून हाडलीं. तुजे वेंगेंत आमी पावच्याक आनी एकामेकाचे इश्टागतींत आमी जियोवच्याक तुवें तुज्या पुताक कुर्सार मरूंक दिलोय. ताणें आमकां बोगसणें जोडून घेतलें, तें आतां आमी समरोमतांव आनी तें तुका हें प्रार्थना करतांव. तुज्या पुताची आज्ञा आमी पाळूंक वेतांव, तर तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं ही देणी पवित्र कोर. आमकां सुटका जोडून दिवच्याक तो मरूंक वेतालो ते राती ताणें जेवणार हुंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बासो समोर होवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुज्या दयाळपणा खातीर तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावळताचो गोट परगोटुया. Gesù melo, Gesù dziwo cala, Gesù nowianie tolu. Gesù melo, Gesù dziwo cala, Gesù nowianie tolu. सर्वेश्वरा आमच्या बापा, तुज्या पुतान हें आपल्या मोगाचें देणें आमच्या हातांनी घालां, देखून ताच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करतांव आनी तुवें आमकां दिलां तें आमच्या बोगसण्याचें बळिदान तुका आमी समर्पितांव. पवित्र बापा, तुज्या पुता बराबर आमकांय मानून घे म्हूण आमी मागतांव. ह्या जेवणांत वांटो घेवन तुज्या पुताचो आत्मो आमकां मेळूं, आमचो वेगळोच अर्थ काडून उडोवं आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाच्या आनी सगळ्या गवळ्यांच्या आनी आख्ख्या देवाचे पोरयेच्या एकवटान तो आमकां सांबाळूं. तुजी पवित्र सभा मनशां मदें एकवटाची कुणां जावं आनी ही तुजी शांती विस्तारूंक वावरूं. जशी तूं आमकां हांगा भाग्यवंत आंकवार मारये देवाचे माये आनी सगळ्या भाग्यवंतां बराबर तुज्या पुताच्या जेवणाक जमा करताय, तशी सगळ्या जाती कातीच्या आनी देसां भासांच्या मनशांक सासणीक एकवटाच्या जेवणाक पूर्ण शांतीच्या नव्या संवसाराक जमय. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. त्याच जेजो वरवीं, त्याच जेजो सांगाता, त्याच जेजो ताय पवित्र आत्मेचे एकपणान सर पदवेदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. जशी आमी दुसऱ्यांक बक्षितांव, तशेंच देवाचेंय बोगसणें दर घडी आमी चाकूंक ह्या मागण्यांतल्यान आदार बोळ मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं,
तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पथकां बोगोस, आनी आमकां दाळणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत वस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकतांव, तर आमकां तुज्या उदाराक लुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व कांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबाळताचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेता आनीक राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसो. तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक शांती. देवाची शिली संसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. बापाचो मोग, बापाचें बोगसणें, बापाची काकलूत वांटूंक देवाचो पूत आमचे मदें आयलो. ताचेंच बोगसणें जें जिवीत आमचें करूंक आपयल्लीं सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कूड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेजू मोगाच्या आमची लासुली काळजां तुज्या मोगाच्या उज्यान. जेजू मोगाच्या आमची लासुली काळजां तुज्या मोगाच्या उज्यान. सोयराक दीस सोलता तुय आमी प्रिती सोयमान करता तुय आमी माफी करू. सोयराक तुवें सोलता तुय आमी प्रिती सोयमान करता तुय आमी माफी करू. जेजू मोगाच्या आमची लासुली काळजां तुज्या मोगाच्या उज्यान. जेजू
आशिलासुनी काळजा तुझ्या मोगाच्या उजा. स्वामी म्हणटा एक पातकी मनीस मन बदली जाल्यार देवाच्या दुतांमध्ये संतोष आसतलो. प्रार्थया. काकलो चारा बापा, आमी घेतल्यान त्या स्वर्गीच्या देण्या वरवीं आमच्या पातकांचें बोगसोणें आमकां दी. ह्या फुडें पातक करिनासतना नितळ काळजान तुजी चाकरी करूंक आमकां कुरपा दी म्हूण मागता हांव. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवें आसो. तुमची सोबे आसो. सर्पदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून ह्या देवाचें बोगसोणें घेवंक आनी दुसऱ्यांक वांटोवंक ताच्या पुताचे शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाची वडकार. मागणें भाग्यवंत आंतोनी. हे भाग्यवंता भाग्यवंता सांत आंतोन सांतांतोन भोगतां मोदें भोगतांमोदें भोव बोल्या भोव बोल्या आनी मोवाळा आनी मोवाडा त्या उलोवपांच्या त्या उलोवपांच्या मोगा पासो मोगापासो जो तुवें जो तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलोय त्या तुज्या त्या तुज्या वाखाणलेल्या वाखाणलेल्या शेगुणा पासो शेगुणापासो आनी आनी सांवरो नासलेल्या सांवरो नासलेल्या मोगा पासो मोगापासो जो पेल्या सोवें सोपेल्या सोवें तुवें दाखयलोय दाखयलोय फावो जालें फावो जालें तुका तुका तें देणें तें देणें व्हड व्हड आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री मिलाग्री करची करचें. ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसतना आसतना ज्या पोरी ज्या पोरी आनी कोणूच आनी भोगता कोणूच भोगता दिलें ना दिलें ना. तुज्या उतराकूच तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोत मिलाग्री आनी तूं घडोत. सदांच आनी तूं सदांच आयतो आसलोय आयतो आसलोय उच्चारूं उच्चारूं तें उतर तें उतर गोरचेवंतांचें गोरचेवंतांचें मागणें आयकून मागणें आयकून उपद्र्यांक उपद्र्यांक सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची उलासांची उलासांची मागणी मागणी तुजें सोवें तुजें सोवें केन्नाच केन्नाच निर्फळ निर्फळ जाली ना. जाली ना. पिडेवंतांक पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय. भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत. परत्यो मेळत. दुकान दुकान चडफडटेल्या सोवें चडफडटेल्या सोवें तुजें काळीज तुजें काळीज चुरचुरतालें. चुरचुरतालें. दुखवलोल्या दुखवलोल्या काळजांतली काळजांतली विलापांची विलापाची मागणी आयकून मागणी आयकून मेलेल्यांक बऱ्यांक मेलेल्यांक पुऱ्यांक तुवें तुवें जिवे केले. जिवे केले. ह्या संवसारांत संवसारांत आसलोय तेन्ना आसलोय तेन्ना तुज्यान तुज्यान कोरिनेचो कोरिनेचो तसली वस्त तसली वस्त नासली. नासली. भायर रावून भायर रावून पातोक पातोक पेल्याचें तूं पेल्याचें दूद आनी कोनिश्टाय आनी पळोवन कोनिश्टाय पळोवन ताका ताका आदार दिल्या आदार बगोर दिल्या बगोर तुज्यान तुज्यान रावनेचो रावनेचो आसलें. आसलें. ती रावोन ती रावोन ह्या नियाळांनी ह्या नियाळांनी आनी तुजें मागणें तुजें मागणें देवातांय देवातांय भोवूच भोवूच फळादीक फळादीक म्हूण जाणा जाणा जावं जावं हांव तिमीर पडलां. हांव तिमीर पडलां. तुजे इमाजी तुजे मुखार इमाजी मुखार आनी सगळ्या आनी विस्वासान सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता प्रार्थना करता. कोर म्हूण कोर म्हूण म्हाका उपकार म्हाका उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका सोड गरज. सोड गरज. आमची गरज भाग्यवंत आंतोनी फुड्यान घालुया. हांव हांव मागता मागता ती वस्त ती वस्त म्हाका मेळूं. म्हाका मेळूं. एके मिलाग्रीची एके बऱ्यान मिलाग्रीची बऱ्यान गरज पडली गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास म्हजो विस्वास उणो जावचो उणो ना. जावचो ना. कित्याक कित्याक वडतलो न्हय वडतलो न्हय तूं तूं. तोच मिलाग्रींचो तोच मिलाग्रींचो दोनी दोनी जो ह्या जो ह्या संवसारांत संवसारांत आसतना आसतना तुज्या एकाच तुज्या उतरान एकाच उतरान वडांतल्यो वडांतल्यो वड वड मिलाग्री करतालोय. मिलाग्री करतालोय. हे भोव मोवाळा हे भोव मोवाळा आनी मोगाडा आनी भोगता मोगाडा भोगता. सांत हातून सांतांतून तुजें काळीज तुजें काळीज सदांच सदांच दयाळ दयाळ आनी चुरचुऱ्यांचें चुरचुऱ्यांचें जावन आसलें. जावन आसलें. तर त्याच दयाळपणान त्याच दयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी आनी चुरचुऱ्यांनी उलोय उलोय एकूच उतर एकूच उतर बाळका जेजूच्या बाळका जेजूच्या कानांत कानांत जो दादोसतालो जो दादोसतालो तुजे वेंगे तुजे वेंगे खेळूं खेळूं तुजें एकूच तुजें उतर एकूच उतर पुरो पुरो म्हज्या मागण्या म्हज्या मागण्यांक फळ मेळूं फळ मेळूं. उलोय उलोय वडा वडा भोगता भोगता. तें उतर तें उतर. आनी म्हजें आनी किरकोळ म्हजें किरकोळ आनी दिनवाशी आनी काळीज दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें. रावतलें. आमेन. आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां यो तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव
तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालनीत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे करपेन बोलोले सर्वेश्वर देटाय सा वस्त्र्यां भितर तूं सुदय आनी सुदय तुजे कुशीचें फळ जेजू. पागून मरी देवाची माई आमा पापयां खातीर विनत कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदांच सदांकाल आमेन. दोनी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचें मोदें तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. आनी सात आंतोनीचे विनवणेन चड पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. Sancta Tony Bogda Figliaci Culicia Tuja Grontar Kelta Baluk Jesu Raza Baluk Kelta Mulu Satan Kali Dimi So